ना. Capital of West Bengal. Very good. So you get a 40 batch. Okay? So great. You got to design a batch for you. Okay? Yeah. So you want to play? Cái phụ lên rồi, rồi rồi. So you want to take this back. Thanks. आयटम विषय आणि प्रमोशन व्हिडिओज बी करता बरें चला पण म्हाका प्रमोशनाची गव्हर्नमेंटाची एक ऑर्डर प्रमोशन व्हिडिओज ते एडवायजर म्हाका ताजे कडेन तुजें नांव आनी म्हाका एड्रेस आनी फोन नंबर दी. हांव सांगता आमच्या डिपार्टमेंटाक सांगता ते केन्नाय कितें करता व्हिडिओ जाल्यार तुका ताजीक कॉन्टेक्ट घाल. अत्यंत महत्वाचो ट्रेडिशनल सण म्हणजे वास्कोचो सप्ताह. त्या सप्ताह केल्ली कितलीं वर्सां जालीं हांव न चुकता येता दामबाबाचें दर्शन घेता. दामबाब आमचो मडगांवकारांचो एक ग्रामदेव आनी अत्यंत बरे पद्दतीन हो कार्यक्रम उत्सव जाता. म्हणून ह्या उत्सवाक आनी एक एड केलां बाब दाजी सरकार आनी ताच्या घरकान्नीन की दिव्यांगां खातीर एक स्पेशल पेविलियन लायलां. हें खरें म्हणल्यार कौतुक करपा सारकें काम. कारण आज खरी मदत जाय आसता ती दिव्यांगांक खूब आदार जाय पडटा. एज जशें वाडटा तशें तांचे मुखार खूब प्रश्न उपस्थित जाता आनी म्हणून तांच्या खातीर एक पेविलियन लावन तांकां आपले स्वताच्यो वस्तू करता त्यो विकपा दिवप हें एक अत्यंत बरें कार्य. देवाचें कार्य अशें म्हटल्यार वाट ठरपाना. तें कार्य केलें म्हणून हांव दाजी आनी ताच्या घरकान्नीन तांची सगळे टिमीचें अभिनंदन करता. की तांणी खरेंच एक बरें जे फिस्ट फेस्तां जात्रो सगळें जाता पूण अशा वेळार आमी नॉर्मली दिव्यांगाचो विचार करना. दिव्यांग इज दॅट वर्नरेबल सेक्शन ऑफ द सोसायटी वीच रिक्वायर्स कॉन्स्टंट हेल्प फ्रॉम द सोसायटी. गव्हर्मेंट करतात पूण सोसायटी जोपर्यंत तांकां मदत करना तोपर्यंत ते आपले स्वताचे हाजेर उबे रावपाक शकना. तें काम आज दाजीर आनी ताच्या घरकान्नी वास्को शहरांत ह्या सप्ताहाच्या निमित्तान केलां म्हणून हांव तांचें अभिनंदन करतां. आनी म्हाका खात्री आसा की हें आतां सगळे कडेन चलतलें. कारण आतां ताणें एक सेट केलां एग्जाम्पल बाकीच्याय कडेन खंय जाता थंय असो दिव्यांगां खातीर एक स्पेशल पेविलियन दवरपा खातीर हांवूय प्रयत्न करतलो की तांकां सांगतलो की बाबा एक दिव्यांगां खातीर स्पेशल पेविलियन दवर आनी वस्तू करप
तांकां हेल्प करप ते दिवप. हांगा ताणें आतां कपड्याच्या पोतयांचें इनॉग्रेशन केल्लें. कपड्याचे पोतयो ओल्ड कपडो घेवन पिशव्यो करून ताज्यो त्यो फ्री सगळ्यांक दितात. प्लास्टीक नश्ट करपाक. त्या खातीर हांव तांचें अभिनंदन करतां आनी परत एकदां सप्तकाच्यो सगळ्या गोंयकारांक शुभेच्छा दिता. आयज एक बरो इनिशिएटीव वास्को सप्तका लॉन्च जाल्लो आसा. तुमी कितें सांगूंक शकता जे प्रत्येक वर्सा हांगा येवपाचें भाग्य मेळटा आनी ह्या वर्सा दर्शन घेतलें आनी दिव्यांग पॅविलियन जें आमचे मान्य आमदार राजी साळकर तशेंच तांची मिसेस शमी हांणी हांगा एक इनिशिएटीव घेतला. खूब बरो एक मॅसेज सगळ्या गोंयांक तांणी दिल्लो आसा. एक म्हणल्यार दिव्यांगांक एक तांचें एक एक्सपोजर आनी तांकां एक प्रोत्साहन आनी दुसरें म्हणल्यार प्लास्टीक फ्री. आज कपड्याची पिशव्यो वापरप हें खूब गरजेचें आसा. प्लास्टीक जर नश्ट करतले अशें इनिशिएटीव हे येवप खूब गरजेचें आसा. आज तांणी तो घेतिल्लो आसा ताका लागून तांचें अभिनंदन करता आनी अशेंच तांचो जो एक एग्जाम्पल आसा तांचो आदर्श आसा प्रत्येक ह्या सणांनी आनी फेस्टिवलांनी लोकांनी घेवचो अशें म्हाका दिसता. तांचें अभिनंदन करता. देव दामोदरा कडेन मागता की सगळ्यांची भलायकी बरी आसची आनी सगळ्यांच्या जिवनांत भरभराट जावची. धन्यवाद. थँक्यू सर. बरें दिसता आज हो दिव्यांग पॅविलियन आतांच आमी दिगंबर कामताच्या हातान आमी तो इनॉग्रेट केलो आनी लास्ट वर्सान आमी तांकां दिव्यांगां खातीर हे स्टॉल्स दवरिल्ले. आमकां सगळ्यांक खबर आसा दिव्यांगांक म्हणजे सोसायटी कडल्यान खूब आमी तांची करपाची गरज आसता. जशी जशी तांची एज वाडटा तांकां खूब प्रॉब्लेम्स जाता आनी त्या खातीर आमकां सदांच मनान दिसतालें की हांकां चडांत चड सपोर्ट मेळप हें गरजेचें आसता. आनी तीच संकल्पना घेवन लास्ट 2 वर्सां आमी स्वता तांकां हो स्टॉल घेवन दिता. ताजे खातीर हांव म्युन्सिपालिटीचे देव बरें करूं म्हणटा की तांणी तांकां स्टॉल हांगा एलॉट केलो. बाकीचो सगळो जो माटोव घालपाचो खर्च आसता बाकीचो खर्च आसता हो सगळो आमी करतात आनी तांकां एक डिसेंट जगणें म्हणजे आज तुम्ही पहिले सिद्धार्थ असून नाल्यार मंगला असून जरी ती दिव्यांग असली ती स्वताच्या पांयार उबो रावपाचो प्रयत्न करता. सो जेन्ना ती तितलो प्रयत्न करता जाल्यार सोसायटी म्हणटा आमची जबाबदारी जाता की तांकांय खंय तरी एक बरें एक एक्सपोजर दिवचो नाल्यार तांकां एक प्लॅटफॉर्म दिवचो जेणे करून तांची जी कला आसा ती भायर येवची म्हणून. त्या हेतूनच आमी हो स्टार्ट केल्लो. हो पॉयंट आमी एसेंब्लीनूय रेज केल्लो आसा की आमच्यो गोंया भितर खुबश्यो जात्रा जाता फेस्तां जाता अशे सप्ताह जाता आनी ह्या सगळ्या सप्ताह आनी ह्या सगळ्या जात्रेन ह्या सगळ्या फेस्तांनी ह्या दिव्यांगांक आमी सपोर्ट करपाक जाय. सो हांव ह्या निमित्यान हांव सगळ्या कडेन मागता की जंय जंय फेस्तां आसा हें आसा की तांकां एक पॅविलियन म्हणजे हेजो धाकटोसो जागो एक 4 स्टॉल नाजाल्यार 5 स्टॉल बसता अशें तुमी तांकां दिवचे फ्री ऑफ कॉस्ट आनी तांकां खंय तरी बरें जगपा खातीर आनी आपल्या पांयार उबे रावपा खातीर आमी तांकां सपोर्ट करचो. तो एक हेतू आसलो. आनी आज आमी पळयलें की अर्ज जे ऑर्गनायजेशन आसा ज्यो सेक्शुअली एक्सप्लॉयटेड बायलां आसात ती कपड्याची बॅग्स करतात अर्ज एसोसिएशन. सो ताजेय लुकसावण केल्लें आसा आनी तेंय आमी सगळ्या कडेन वांटून म्हणजे एक प्लास्टीक फ्री करची हें खंय तरी आमी प्रयत्न करतात. आनी जरी हो सुरवातीचो प्रश्न सगळ्यांनी सपोज आपूण हातपाक लायलो जाल्यार म्हाका दिसता आमी प्लास्टीक मुक्त आमी करूंक शकतले. बट एवरीबडी हॅज टू गेट इनवॉल्ड इन दीस. हांव सगळ्या ह्या सप्तक येता सगळ्या लोकां कडेन मागता की मुद्दम तुमी तांच्या स्टॉलार येवचे आनी तांकांय बरी तांची उर्बा वाडोवची. आज कोणाक तरी तांचे कितें तरी दिव्यांग आसा तांकां सो पयल्यार पासून आमकां एकदां तांकां सिंपथी नाका तांकां आमची एम्पथी जाय आनी ताच्या खातीर आमी थंय तांकां सपोर्ट करया. हो स्टॉल लापाजाच्या सारको फाटल्यान आसा. तुमी सगळे जे सप्तक येतात तांणी मुद्दम ह्या स्टॉलार येवचे. ती बरी वस्तू केल्या तांणी घरातलें पीठ केलां रागी फ्लार आसा बाजरा फ्लार आसा लाडू केल्या कापां केल्या खूब आसा अगरबत्ती विकता सिद्धार्थ सगळे. अशें करून तुमचोय सपोर्ट तांकां जाय. आमी आज इतले खंय खंय कितें खरेदी करतात सो तांकांय इल्लो खरेदी करपाक तांच्याय स्टॉलार गेली जाल्यार तांकां दिसतलेंय बरें आनी ते फुडें तांकां हें खूब बरें जाता. दिव्यांग पॅविलियन हो इनिशिएटीव आमी लास्ट सप्ताच्यान स्टार्ट केलो. आमचे ऑनरेबल आमदार राजी साळकर हांणी लास्ट टायम असेंब्लीन एक म्हणजे ते उलयल्लें की आमच्या गोंयांत इतल्यो जात्रा ते फेस्त इतली सगळी जाता ते सगळे हातून खंय तरी हो जो डिसेबल्ड जो मनीस आसा ताका कांयच प्रमोशन मेळना. सो तांच्या खातीर एक जागा राखीव दवरची आनी ताच्या खातीर तांकां फ्री तो जागो दिवन तांकां सगळ्यो फेसिलिटीज सेटअप तांकां आनी कांयच त्रास पडपाक जायना. तांणी आयले आपलें सामान दवरलें आनी तांणी आपलें सेल केलो. लास्ट इयरच्यान स्टार्ट केल्लें. लास्ट इयर आमकां बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो. ह्याय वर्सा आमचे कडेन 5 जाणां
आयिल्ली आसा आनी हळू हळू तो नंबर वाडटलो अशें म्हाका तरी दिसता कित्याक पीपल वॉन्ट टू डिस्प्ले आतां हे लोकल सिद्धार्थ जावं गौरव जावं ही सगळी हांच्या कडेन टॅलंट आसा ते बरें बरें सामान करून विकतात आनी एक प्लॅटफॉर्म ह्या फुडल्यान मेळटा हेल्दी पिठां लाडू खावपाचें सामान मागीर ताजें बाकीचें सामान सगळें विकता आनी आमकां बरें दिसता की आमी आमच्या हातांतल्यान एक खंय तरी बरें कार्य जाता तांकां मातसो तांच्या लायव्हलीहुडाक आमी आदार दिता सो हांव अपील करता सगळ्यांक जे जे लोक वास्को सप्ताक येतले तांणी जरूर फेरयेन येतना जे रामबाबाच्या लापाजाच्या फाटल्या वाटेन मिलेन आसा थंय दिव्यांग पवेलियन घाल्लो आसा लोकांनी येवन तांकां गिरायक घालचें आनी तांचो आत्मविश्वास वाडचो